दोडामार्ग ग्रीन। एनी प्लॉट तसेच फार्म लँडचा भव्य प्रकल्प। हा प्रकल्प मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळापासून अवघ्या 35 मिनिटांच्या अंतरावर। प्लॉटसाठी गुंतवणूक अवघ्या 15 लाखांपासून। अधिक माहिती आणि बुकिंगसाठी संपर्क विनायक 93 590 10 657, दोडामार्ग ग्रीन। नमस्कार येवकार, गोवा टुडे सुयश गावणेकार। चवथीची सगळ्यांक हुनहुनीत परबी। सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। जमनी बळकावपाच्यो केशी हाताळूंक इन्क्वायरी कमिशन। मुख्यमंत्री म्हणटा 4 म्हयन्यांत केशींचो निकाल लावन जमनी आसात तश्यो मूळ मालकाक, मालक ना त्यो सरकाराच्यो। जमीन घोटाळ्याची खोलायेन चवकशी करूंक सरकारान नेमलो आदलो हायकोर्ट जुईज व्ही के जाधवाच्या फुडारपणान चवकशी आयोग। आतां मेरेन 15 जाणांक अटक, 110 जमीन फ्रॉडाच्यो केशी दाखल। चवथ आयली तर एक शंकर गौरी आसणार, फाल्यां बसता गणपती। 2 वर्सां कोविडान गेल्ल्या चवथीचे भरपायेक गोंयकार तयार। आदल्या सांजे गणपती उखलूंक सुरू। शंभर वर्सांची गरज चिंतून इन्फ्रास्ट्रक्चर, रिव्हॉल्विंग रेस्टॉरंटांचें कामूय रोखडेंच पीपीपी मोडार। नवे जुवारी पुलाचो निमाणो सेगमेंट बसोवपाचे कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयलो। फोगाटाच्या मरणा फाटल्यान राजकारण, केस सीबीआयक दिवंक हरियाणाचो नेट। मुख्यमंत्री म्हणटात तपास डीवायएसपी लेव्हलाचेर, हरियाणाक रिपोर्ट। गोंय पुलीस तपासाक हरियाणात। कंपॅशनेट तत्वाचेर 12 स्टाफाची नेमणूक। चवथीच्या निमतान नेमणूक पत्रां। ऑन ड्युटी स्टाफाच्या मरणाच्या केशींनी कंपॅशनेट नोकर भरती विशीं सरकार थारायता मार्गदर्शक तत्वां। सीएलपी लिडराचेर दिल्ली चर्चा। केंद्रीय फुडारी मुकुल वासनीक 11-12 सप्टेंबराक गोंयांत येवन करतलो घोशणा। दिल्ली बसका आटपून गोंयांत लँड जातनाच अमित पाटकर उलयलो। सुप्रीम कोर्टान 1992 बाबरी मशीद मोडपा विशीं आनी 2002 गुजरात दंगली विशीं केशी केल्यो बंद। सुप्रीम कोर्टाचे 2019 आनी 2022 निकाला उपरांत केशींक खंय अर्थ उरूं ना। जमनी बळकावपाच्यो केशी हाताळूंक आयोग। मुख्यमंत्री हेडॉन उलयला। रिटायर्ड जुईजाच्या मुखेलपणान आयोग काम करतलो। जमनी बळकायिल्ल्या पिडितांक खंयच्याच कोर्टांत वचचें पडचें ना, तांणी सरळ आयोगा मुखार केस घालपाची। 4 म्हयने भितर केशींचो निकाल लावन जमीन आसा तशी मूळ मालकाक, मालक नासल्यार सरकाराची। प्रुडंट एक्सक्लुझीव। राज्याचे गृहमंत्री म्हणून मुख्यमंत्री म्हणून एक प्रकरण जे तुम्ही इतले सिरियसली लावन धरला, where do you think is the logical conclusion of this case? हांव परत तुका कळपाक जाय म्हणून सांगता, म्हणजे एस I टीची inquiry, S I T for the land ही जी सगळी इन्क्वायरी सुरू जाली तेन्ना एक सामान्य मनीस म्हाज्या कडेन येवन जेन्ना कंप्लेन करता आनी ताज्या उपरांतूच हें सगळें इन्वेस्टिगेशन सुरू जालां। आतां पर्यंत जवळपास 15 पेक्षा चड लोकांक अरेस्ट जाली। थोड्या जाणांक दिसलां की ते सुटले म्हणजे ते कायमचे सुट्टले ना। जवळपास 110 केसीस रजिस्टर्ड, 110 सेल did जी रजिस्टर्ड जाली, ताका आमी नो मॅन लँड म्हटलें, कारण ती लँड परत अजून कोणीच क्लेम करूंक ना। पण ताच्या खातीर मेनली जें आसा पळय न्ही, it is an inquiry commissioner setup करप आनी तेजे terms of reference for that whole inquiry commissioners आनी S I T land grab हाच्या खातीर इन्क्वायरी कमिशनर रिटायर्ड जज we are appointing within short span of time ताजी अपॉयंटमेंट जातली। आनी हाज्या खातीर ह्यो सगळ्यो ज्यो केसीस आसा ह्यो इन्क्वायरी कमिशनरा कडेन बरेच जाण म्हणटा ती लँड कितें जातली काय म्हणून। No man land will go directly, if no one is claiming that land will go to the government. आनी हे सगळे जे इनवॉल्व आसा they'll go behind the bar under the different sections. तेजो कंप्लिटली ताका हांवें त्या म्हटलां terms of reference for that particularly for the frame जातले. It is for the SIT inquiry अजून टर्म्स ऑफ रेफरन्स जो कंप्लीट जावपाचो उरलो तोय जातलो and for the inquiry commissioner also there will be the terms of reference. He will complete this work within the 3 to 4 months. I am not saying that time bound, it is not year to years. Within the 3 to 4 months ताजे कडेन केसीस गेल्या उपरांत 3 ते 4 म्हयन्या भितर केसीस क्लोज जातले. जमनी घोटाळ्याची खोलायेन चवकशी करूंक सरकारान चवकशी आयोग नेमलो. आदलो हायकोर्टाचो जुईज व्ही के जाधवाच्या फुडारपणांत चवकशी आयोग जमनी बळकावपाच्या केशींची चवकशी करतलो म्हूण मुख्यमंत्र्यान जाहीर केलां. ताचे बरोबर IGP media कडेन उलयलो. आतां मेरेन खंय 15 जाणांक अटक केल्या. 110 जमीन फ्रॉडाच्यो केशी आयल्यात. ह्या घोटाळ्यांत घुसपल्ल्या कोणाचीच खंय सुटका ना. Till date, we have already arrested 15 accused persons, including the main culprit, associates, government officials, and others. And there are already 93 properties identified, 2 are about to be identified, and over 1.5 lakh square meter land is in question. Out of these 93 properties, already we have received 26 properties complaints, but 67 properties are yet to be get an complaint from the authorized complainants. Though we have received over 230 petitions, but we are yet to identify whether they are the real owners or some of them are the third party ones. SIT, I am making the further announcement that is under the Commission of the Inquiries Act 1952. In this regard, we have appointed Justice V.K. Jadhav, the former judge of the High Court of the Mumbai, as we have appointed as the Commissioner of the Inquiry in this case. His terms of reference is to inquire into the inquire and fix the responsibility in all cases of grabbing of the private and any other land in the state of Goa, and to find out the involvement of the government officers and any other public functionaries and the private individuals in such land grabbing. To inquire and find out the loopholes, deficiencies, lacuna, negligence in the administrative systems and legal framework which led to the such large-scale land grabbing. To recommend the government the steps, stroke measures, strokes action to change the administrative system, stroke the legal framework for the purpose of avoiding cases of the land grabbing in future. To recommend the change in law for preventing the such land grabbing in future. The report and report stroke recommendation of the commission should be completed and submitted within a 4 month for the date of the within a 4 month from the date of the first sitting of the commissioners. चवथ आयली थंय एक शंकर गौरीन आसन घेतलें. फाल्यां गणपती बसपाचो. 2 वर्सां कोविडांत चवथ डावन. ओनू भरून काडपाची तयारी. हे खेप माटोळ्यो मखरां मातशीं वजनदार. पावसान उसंत घेतिल्ल्यान बाजारांनी माटोळेच्या सामानाची सोबा वाडली. बच्चे कंपनीच्या हट्टान 5 दिसांच्या गणपतीची तयारी. चवथीच्या आदल्या सांजे गणपती उखलूंक सुरू. आदल्या सरकारांनी कांय कडेन एकूच गाडी सुटपाचे पूल बांदले. बीजेपी सरकार 100 वर्सांचो विचार करून इन्फ्रा उबें करता म्हणून मुख्यमंत्री सांगता. नवे जुवारी पुलाचो निमाणो सेगमेंट बसयतना खासा कार्यावळ. पीडब्ल्यूडी मंत्री म्हणटा आतां जो तो ह्या पुलाचेर हक्क गाजयतलो. रिव्हॉल्विंग रेस्टॉरंटांचें कामूय रोखडेंच सुरू. 640 मिटर लांब 8 लेन पुलाचो शिल्पकार खंय केंद्रीय मंत्री Nitin Gadkari. From the 2014 to till date, you see the infrastructure development in the state. The Mandovi तिसरो ब्रिज ज्याचो आर्किटेक्ट आमी म्हणटाले की मनोहरभाई पर्रीकर, तांच्याच कार्यकाळात आनी तांचे विजनरी स्वप्न आशिल्लें की अटल सेतू गोंयांत जावचो म्हणून. आज गोंयचें दुसरें स्वप्न जुवारीचेर दुसरो पूल बांदप, पण आज ह्या ब्रिजाचे खरे आर्किटेक्ट जर कोण आसत जाल्यार आमचे visionary leader Nitin Gadkari under the leadership of honourable prime minister Narendra Modiji आज आमी हो ब्रिज पुराय करपाक शकतले. आनी गोंयच्या इतिहासांत अशा पद्दतीचो आधुनीक ब्रिज म्हणजे new technology bridge in India, this is the second, it is the longest span. आमकां फुडल्या 100 वर्सां खातीर हेचो विचार करून which is a 8 lane road केन्नाय वायडनींग करूंक येता, ब्रिज एकदां बांदता आसतना 8 लेनीचो वांगडाच विचार केल्लो आसा. जाल्यार तुमी पयलींच्या सरकारान मुद्दामून जर थोडे कडेन वचून जर ब्रिज पळयशात, 4 व्हिलरूय सुटाना. 4 व्हिलर वयता जाल्यार ती एकूच गाडी वयता, दुसरी गाडी वताना. 2 more months maybe, but we will see that the traffic jam which people have been asking all the time, not bothering in how we will complete it. The towers were never part of the bridge, but yes, we are going it shortly for a tender on a PPP basis, where the towers will be built by that PPP component and maintained by them for a period we emphasize. Today some people will claim that this build was built by them only, because that is what they do. They don't do themselves, but they will claim that foundation stone laid then is what is now the bridge is conceptualized. जो देश में पहला रिवॉल्विंग रेस्टोरेंट जो आना है वो इस ब्रिज के ऊपर आएगा, ये गोवा के लिए गर्व की बात है. डेफिनेटली वो भी प्रोजेक्ट और अंडर the PPP mode जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कंप्लीट करेंगे. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. For supreme satisfaction in your life and moments of peace, presented Dodamarg Green, just 35 minutes from Mopa International Airport. Contact today for your space of real peace. Plot size 250 to 300 square meters. Investment for plot from just 15 lakhs. Location North Dodamarg, Maharashtra. Contact for more information and booking Vinayak 93590 10657. Sonali फोगाटाच्या मरणात मोठ्या राजकीय फुडाऱ्यांचो हात आसुये म्हूण हरियाणा सरकाराक दुबाव. सीबीआय चवकशेक घरमंत्र्यान नेट लायला. गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा आदीं पीआय लेवलाचेर तपास जातालो, आतां डीवायएसपी करता. आपणे हरियाणाच्या मुख्यमंत्र्याक एक्शन टेकन रिपोर्ट धाडला, डीजीपीन तांच्या डीजीपीक धाडला. गोंयची पुलीस टीम चवकशेक हरियाणात. सोनाली फोगाटाच्या मरणा फाटल्यान राजकारण आसा म्हूण हरियाणा सरकाराक दिसता. सीबीआय वरवीं चवकशी जावची म्हूण हरियाणांतल्यान एक सारकी टेप चालूच. फोगाटाची फामील वचून हरियाणाचो मुखेलमंत्री मनोहरलाल खट्टराक मेळ्ळी. गोंय सरकाराचेर चवकशी सीबीआयक दिवंक एक सारको दबाव वाडत आसा. गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा हे केसीचो सुरवातीक पीआय लेवलार तपास जातालो, आतां डीवायएसपी करता. हरियाणाक एक्शन टेकन रिपोर्ट धाडला. सीएमाचो सीएमाक, डीजीपीचो डीजीपीक रिपोर्ट. कल हमने कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट जो सीएम और डीजीपी लेवल पे भेजना था वो रिपोर्ट मैंने भेज दिया है सीएम को, और डीजीपी ने डीजीपी लेवल पे भेज दिया है. ये इंक्वायरी अभी डीवाईएसपी लेवल का ऑफिसर यहाँ पे इंक्वायरी करेगा, पहले पीआई लेवल के ऑफिसर पे थी. और हमारी इन्वेस्टिगेशन टीम आज हम आज ऑलरेडी डेप्यूट की है, आज ये हरियाणा के लिए रवाना हो जाएगी. They are doing this investigation thoroughly. तो I think मुझे लगता है कि इससे जो कोई कल्प्रिट है वो फाइंड आउट. सर मोटिव पता चला है अब तक, क्योंकि वो सबसे इम्पोर्टेंट है अब तक इस पूरे इन्वेस्टिगेशन में. Investigation is going on. इतले मजगती गोंयचे पुलिसांची टीम तपासाक हरियाणात पावली. Bureau report, Prudent. चवथीच्या निमतान मुख्यमंत्र्यान कंपॅशनेट तत्वाचेर 12 स्टाफाक नेमणूक लेटरां दिली. स्टाफ ऑन ड्युटी सोंपला ताच्या फामिलीक हे जॉब. ड्युटीचें काम करतना आनी ड्युटी टायमात आताकान मरपाच्योय केशी आसतात. सरकार खंय कंपॅशनेट तत्वाचेर कोणाक प्राधान्य दिवचें हे विशीं एक येवजण थारायतलो. त्या तत्वांचेर नेमणूक जातली. ड्युटी परफॉर्मिंग म्हणजे ताका एक्सिडंटाच्या कारणान आयिल्ली डेथ, ड्युटी परफॉर्म करता आसतना एटॅक येवन आयिल्ली अशें आमी म्हणना. ह्योय केसीस वेगळ्यो आसतल्यो, ताका वेगळ्या पद्दतीन प्रायोरिटी दिवपाची एक फुडली स्कीम जी आसा ही वेवस्थीत रित्या म्हणजे प्रायोरिटी कोणाक दिवप, कशा पद्दतीन दिवप हाजी एक स्कीम ही वेगळी स्कीम डिरायव केली वयतली आनी त्याच पद्दतीन आमी सगळ्या जाणांच्यो फुडल्यो कॉम्पेन्सेशन अपॉयंटमेंट ज्यो आसा ते दिवपाचें डिसायड जातलें. बट चवथीच्या पयलीं म्हणजे आमकां खूब बरें दिसता की जें उतर म्हणजे फाटल्या 10 इयरान हांवें दिल्लें की ह्या सगळ्या आमच्या भयणी भावाक जाता तितक्या बेगीन अपॉयंटमेंट दिवपाचें सरकाराचो ध्येय उद्दिश्ट आसलो तें लक्षांत दवरून आमी चवथीच्या पयलीं ह्यो आयच्यो 12 अपॉयंटमेंट दिवपाक घेतल्या. तुमी मुद्दामून पळयलां आसतलें की फाटल्या 4 दिसांच्या ह्या 10 इयरांत आमी वेगवेगळ्यो जावं त्यो कॉम्पेन्सेट अपॉयंटमेंट किंवा जावं ती स्कीम किंवा इन्शुरन्साच्या अंडर दिवपी पयशे म्हणजे इवन दो 2-2 लाख रुपये जे एक्सिडेंटल डेथ इन्शुरन्साच्या माध्यमांतल्यान जे आमी दिले ते दिले आसत किंवा आमच्या 123 कोटी रुपया ज्या वेगवेगळ्या स्किमीचेर स्टक जावन उरिल्ले हे सगळे पयशे समेस्त गोंयकार भाव भयणीक दिवपा खातीर आमी ऑलरेडी कार्यरत आसा, सगळ्यां कडेन आमी दिले. त्या खातीर म्हणजे गणपतीच्या आगमनाचेर प्रत्येकाच्या आमच्या गोमंतकीयाच्या घरात खुशी वयची, खुशी तांकां मेळची ह्या निमित्तान आमी केल्लो हो प्रयत्न आसा. सीएलपी लिडराचेर दिल्ली चर्चा जाली, मात काँग्रेसीचो केंद्रीय फुडारी मुकुल वासनीक 11-12 सप्टेंबराक गोंयांत येवन सीएलपी लिडर जाहीर करतलो म्हूण प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष अमित पाटकर सांगता. दिल्ली काँग्रेसीची बसका आटपून तो राती गोंयांत लँड जालो. राहुल गांधी खंय कन्याकुमारी ते काश्मीर मेरेन 3500 किलोमीटर पदयात्रा करपाचो आसा. आज एक्चुअली आमची जी भारत जोडो यात्रा हाका ह्या संदर्भान सगळे ऑल ओवर the country हे सगळे प्रेजिडेंट आयिल्ले आनी we had a meeting. कित्याक 4 तारखेक आमचे दिल्ली हल्ला बोल एक आसा आनी 7 तारखेच्यान कन्याकुमारीच्यान भारत जोडो यात्रा ही स्टार्ट जाता. सर, सीएलपीचे बद्दल कितें डिस्कशन बी जाल्लें आसा? लिडर ऑफ ओपोजिशन बद्दल तुमी सीएलपीचें डिस्कशन जालें विथ के सी वेणुगोपाल. मुकुल वासनीक आज नाशिल्लो सो ताजे कडेन फोनार उलोवप जालां, पूण के सी वेणुगोपालाक हांवें सांगलां की सीएलपी लिडर जो आसा तो ह्या फावट गोंयानूच ठरपाक जाय. सो मे बी 11 किंवा 12 तारखेक मुकुल वासनीकजी गोंयान येतले अलॉंग विथ दिनेश गुंडूराव आनी CLP will declare from Goa. So तर मिटींग ऑल नांव अशें कितें काडलां तुमी? नांवां जी आसा ताजेर डिस्कशन जालां. Ultimately he will come here आनी स्पीक टू सगळे एमएलए कडेन प्रत्यक्ष उलोवन then may be 11-12 तारखेक. I think this is the history first time जाता हें आमच्या देशान की एक खंयची political party right from Kanyakumari to Kashmir पदयात्रा करता आनी it is going to be about 3570 kilometre long padayatra where Rahul Gandhi is personally going to walk right from Kanyakumari to Kashmir and it is going through 10 states. So जो balance state ज्या स्टेटींनी ही पदयात्रा वचना त्या बॅलन्स स्टेटाचेर कसो पदयात्रा प्रोग्राम अरेंज करप आनी ताजेर डिटेल डिस्कशन जालां. 5 तारखेक we will brief the media on padayatra आनी गोंयान आमचो कितें प्रोग्राम आसतलो, कित्याक Goa is not coming in that route from Kanyakumari to काश्मीराच्या रुटान गोंय येना, but we are going to have a state level padayatra and probably about 100 padayatris will join somewhere in Karnataka or Maharashtra. Supreme कोर्टान 1992 बाबरी मशीद मोडपा विशींच्यो सगळ्यो केशी बंद केल्यो. 2019 अयोध्या केशीच्या निकाला उपरांत त्या केशींक खंय अर्थ उरूं ना. 2002 गुजरात दंगली विशीं केशी बंद. जून 2022 दिल्ले निकालाचे फाटभुंयेर केशी बंद केल्यात. गुजरात दंगलीच्यो केशी हे तेन्नाच्या मोदी सरकारा आड काँग्रेस आनी एक्टिविस्ट तिस्ता सतलवाडाचें कारस्थान म्हूण एसआयटीन रिपोर्ट दिल्लो. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe. गर्दीच्या सुवातींनी मास्क वापरात. Keep watching Prudent. देव बरें करूं.